Hi friends, good morning, welcome back to channel. सगळीं कशें आहाय तुमी? सो आत्तां हांव हांव उठोलां. आतां टायम न्ही 6:30 जालो आहाय. पयलीं हांवें सगळें भितर करून काडलें, म्हगेलें ब्रश मारलो, उदक आयलें आनी आतां भायर येयलो हांव गाडी धुवपाक. बेगीन कित्याक उठ्ठा बरें जाता, नाजाल्यार लेट उठल्यार न्ही वत येता चड. मुगे बेगीन बेगीन काम करून काडटा सगळें कितें आहाय तें. चोय बाल्टी दवरलो आहा, सो आतां बाल्टी भरता आनी मुगे गाडी आहा ती धुयता आनी मागीर तुमकां मेळटा. ओके, कितें तुमकां कडेन शेअर करपा आयज लास्ट टायम कमेंट येयलोले. ओके, लोक कशें सकाळचे वॉकिंगा बी वयता. न्ही फ्रेंड्स, मुगे जालें गाडी बी धुयन. हांवच हिंगा आतां वॉका येयलो आहा. हेसो हे स्ट्रिटान येयला आतां. हे थिंगसान एक रावंड मारून वयता हांव. हिंग बरें आहा, काय बरें बरें दिसता. सगळे वटेन झाड रोयले आनी एक एक टायम न्ही डस्ट आसत तो सारको सुबेज आसता. हय, तेदो हांव मागीर घराको पायप मारता आनी सगळें धुवन काडटा, कित्याक डेली न्ही पायप मारपाक मेळना. ताका लागून ही फाटल्यान हायवे आहा, सगळो तो सगळो सावंड येता आख्खो. हांव आतां बरें मुखार पावलो थिंगसान. आनी म्हाका एकल्यान कमेंट केलोलें, हिंगा सॅलरी कोणा सुबेज आसत काय म्हूण. एशें करून घरां काम करता तांकां मोस्टली न्ही कुका बी सॅलरी चड आसता, कूक, ड्रायवर आनी मागीर हावजमेड, हावज बॉय बी लास्टा येताय. तुका तर बरो स्केल आहा न्ही जाल्यार सुबेज सॅलरी मेळटा ना न्ही. आनी तुका तरी जायतीं वर्सां जालीं न्ही, सुबेज तरी वर्सां जालो आहा जाल्यार क्वीट हावज बॉय बी जाल्यार मेळटा 130, 140, थोडे तेज्या मायज पासून मेळटा. मुगे गोंया न्ही चड एशें करून सेवींग जायनासलें. एशें करून 12,000 सॅलरी येतालो चोय, अर्दे पीएफ कटींग जातालें आनी एशें तसो देस्पेसान चडान उरनासलें. 2,000, 3,000 केन्नाय चुकोन एशें करून उत्ता सेवींग. पूण हिंग क्विट मातसो बरो जाता, केन्नाय सेवींग जाता. ओके, मोस्टली आनी हिंग न्ही चड डिस्पेस ना कुयटा, फकत आमकां कार्डाचो देस्पेस आहा. म्हयन्या म्हयन्या 100 केडी नेट रिचार्ज करपा पडटा. 100 केडी न्ही, 60 GB, 60 GB मेळटा. आनी कितें म्हणटा तें, बाकीचें जेवण बी सगळें फ्री आसत चोय, कांय प्रोब्लम ना. आनी सिटी वयता तेन्ना बसी देस्पेस इतलो. आनी तूं कितें भायर कितें खाता पिता तें. मातसो मुखार येयलो हांव, हिंग बिल्डिंगा कामूय चलता आनी आतां वयतलो. आयज काम न्ही सुबेज आहा. हय, काल म्हाका व्हिडियो करपाक मेळ्ळो ना, काल न्ही हांव बिजी उरलो. सो हिंग एक बिल्डिंगा काम चलता आनी हांव तुमकां न्ही मोस्टली वायट टिशर्टान दिश्टी पडटलो. विकेंडा विकेंडा कित्याक वायट टिशर्ट आमकां घालपा पडटा कामार. जेन्ना मागीर संडे सिटी वयता तेन्ना एक दुसरी खबर, नाल्यार टिशर्ट वायट तरी घालना जाल्यार बेश्टें मागीर प्रोब्लम जाता. ताका लागून सकाळीं भायर सोदता आनी पयलें घालता. जेन्ना हांव न्यू येयलो तेन्ना म्हाका न्ही तापयलोलो, तूं कामा ड्रेस कित्याक घालना काय, तुगे ओन कित्याक हें न्ही. रिस्पेक्टा लागून घालपा पडटा, रिस्पेक्ट एक न्ही रिस्पेक्ट आसता, कित्याक आमी तांकां हें करपा पडटा, आमी कामां येयल्यार आयकपा पडटा. ओके, आनी हांव मुगे व्हिडियोय कंटिन्यू दवरता, अशें करून भायर येवन कोत्ता चोय. कितें करया, इल्ले 2 वर्सां हांवें ती बरे भशेन काडपाची. आतां म्हाका ऑलमोस्ट 1 वर्स जालें आनी आनीक 1 वर्स उरलो, 2 वर्सांचो कॉन्ट्रेक्ट. ओके, मेळटा तुमकां आनीक कितें शेअर करपा जाय, मेळटा. हिचो ही सगळी हायवे, ताका लागून तो सावंड येता आख्खो मेन हायवे. हिंग सगळे हाजरा हें रोयलें. आनी आतां वयता मुखार परत ते वटेन वयता. आनी हिंग न्ही थिंगा नर्सरी स्कूल आहा, हे थिंगा मुखार बरें दिसता सकाळचें. आनी आमकां न्ही फ्रेंड्स हिंगा साबां, कॉलगेट, मागीर टायड पावडर तसो कांय हाडपा पडना, हिंग सगळें मेळटा. मागीर ब्रेकफास्टा एग्स मेळटाय, कबूस, मिल्क पावडर, टी बॅग्स आनी जे सगळे बारीक कितें वस्तू आहाय ती मेळटाय. सॉक्स, इवन सॉक्स पासून सगळें मेळटाय. हय, कांय प्रोब्लम ना, सगळें घरा घरा कामां सगळें मेळटा. म्हाका कंपनीन कांय खबर ना, हांव क्विट केन्ना कंपनीन काम केलें ना चोय, सो कंपनी सांगपाक शकना हांव कांय. जेन्ना मुगे कोणी फ्रेंड बी मेळ्ळो न्ही जाल्यार दिसान तुमकां हांव सांगता. हेचो हाजूर जालें बरें. आनी कितें करुया, हे भशेन जाता तें लायफ. पूण बरें आहा, लायफ बरें, क्विट बरें आहा, कांय प्रोब्लम ना. ओके, कोणी तर तुमी येताय जाल्यार हांव तुमकां मागीर एक कोणागे नंबर दिता, जो हांव येयलो ते कडसान. जायते जाण म्हाका दिसता काल एकले हांवें नंबर शेअर केलोलो, तो म्हणटा आपणें पयलू क्विट काम केलो खंय, आपल्या परतून येवपा जाय खंय. मागीर त्या मनशाक नंबर दिलो ताका. बिना काय म्हाका जाता तितलो सपोर्ट हांव तुमकां दिता. कितें आतां आनी हाचो वयता आतां मुखार पावलो. आनी हिंग न्ही घरा जी हावजमेड चेडवां कामां येताय ती तांकां न्ही बरो चान्स पडटा. एशें कोन्न तेंगे मॅडमी आहाय तेंकां व्हरताय दुसरे कंट्रीनी जेदोन ती हॉलिडे वयताय न्ही वेकेशनां ते भशेन. हय हांवूय गेलो चोय, हांव इजिप्ट गेला, मागीर लेबनॉन गेला, मागीर लंडन पासून वचोन येयला एक म्हयन्या लागून. म्हाका ते मॅडमीन वयलोलो पयले मॅडमीन. सो हे भशेन. आनी म्हाका जायते जाण सांगताले, आमगे हावजमेडूय सांगताले तूं वच म्हूण धांवन लंडना वच म्हूण, धांव म्हूण. हांवें पूण ते भशेन मिस्टेक केल ना चोय, मुगे मॅडमीक हांवें केन्ना घात केल ना. ओके हांव लंडना चोय धांवन गेल ना, म्हज्यान जातालें रातीको खूंय बॅग घेवन वचपा, पूण हांव गेल ना. ते भशेन कांय केन्ना करपा न्ही. खूंय तर खंयच्या कंट्रीन कामां वयता जाल्यार रिस्पेक्टान काम करपाचें आनी बरे भशेन परतून गोंया वचपाचें. हांव केन्ना हे भशेन केलें ना. सो हें सांगता मुगे जर्नी कितें आहा ती. सकाळीं पयलीं उठ्ठा, घराको फोन मारता आनी मागीर लेट जाता न्ही, मागीर कामार आसल्यार मागीर घराको फोन मारपाक मेळना. नाल्यार केन्ना दनपारचो मारता, कित्याक बेबी आनी मागीर दनपारची येताय न्ही इस्कुलासान घरा, तेदो मारता. मागीर ती ट्युशनां वयताय. सो फॅमिली बी इम्पोर्टंट. आमी फॅमिली लागून येयलो आहाय. केन्ना एक एक टायम नेट नेट सारकें मेळना आनी फोन लागनाय. हय सो आनी एज मोबायल चोयन टायम पास कोत्ताय. रुमां आहा एक्चुली सगळें बरें आहा, आमी गोंयकार आहाय 4 जाण, सगळें बरें आहा, प्रॉब्लम ना. चोय मागीर मुखार पावलो, वत बरें कडक आहा, पूण आतां वत मातसो लेस जाता हिंगा. आनी कुयट बी कामां येतो जाल्यार पयलीं तुमगे कोणी फॅमिली मेंबर आहा जाल्यार कॉन्टेक्ट कराय तेका, आपल्या विजा मेळटो काय साराय. कोणाकूय फ्रेंडा बी मॅसेज कराय पयलीं. आनी कोण तर मेळना आनी खरें तुमकां सारकें येवपाकूय जाय जाल्यार नाल्यार मागीर एजन्सीन वचाय. ओके ना जाल्यार म्हाका कॉन्टेक्ट कराय, हांव मुगे कोणागेलो कोण बरो नंबर आहा जाल्यार तुमकां शेअर कोत्ता. म्हाका तो एंटनी म्हणटा तेणें हाडला. हिंग कुयट काम करता जायतीं वर्सां जालीं. आतां वत चड आहा, मागीर घराको मेळटा फ्रेंड्स तुमकां क्लियरिटी मातसो हें आतां. चोय आतां पावलो घरा कडेन, आतां म्हाका न्ही ब्रेकफास्ट करपा वचपा जाय. आनी हिंग न्ही फ्रेंड्स हे चोय ही ती आतां ग्रीन गाडी दिसती पडना तुमकां, ते न्ही मेंटेनन्स आहा, गार्डन मेंटेन कोत्ताय सगळे. सो तेश कोन हिंगाय कोत्ताय, आमगेलेय कोत्ताय. सो 15 दिसांनी एक पाटी येताय ते. आतां न्ही मुगेलो सगळो ब्रेकफास्ट बी कोन्न जालो. आनी हो आयचो व्हिडियो न्ही हांवें स्पेशली सॅलरी लागून केलोलो, जे कोणेन म्हाका कमेंट केलो तेका लागून. कुयटा नर्सी पासून जॉबा येत न्ही जाल्यार बरो पेमेंट मेळटा. ओके आनी हें सगळें न्ही डिपेंड कोत्ता तूं काजारी वो आंकवार कितें तें. हांव चोय आतां काजारी, मुगे बायल भुरगीं आहाय, हांव जोडटा आनी आमी 4 जाणां सर्वायव कोत्ताय. ते भशेन सगळें उलोवन करून बरे भशेन आमी लायफ सर्वायव हें करपा जाता, कांय प्रॉब्लम ना, सगळें बरें आहा. गोंया जावं, कुयट जावं आनी खूंय जावं, खंयच्याय कंट्रीन जावं, वचपाचें बरे भशेन काम करपाचें, स्केल नॉलेज घेवन वचपाचें. मॅटर कोत्ता तुगे नॉलेज, तूं कितें शिकला कितें कोत्ता ते प्रमाणे तुका संवसारान हें मेळटा चोय. पूण पेमेंट दिसांतले जायते जाण आहाय, पूण तुगे हार्डवर्क तुगे स्ट्रगल तें तुका खबर आसता तूं लायफान कितें कोत्तो आनी तूं कितें अचीव करपा जाय तें. सो ओके फ्रेंड्स, आयचो व्हिडियो हांव हिंगा एंड कोत्ता. चॅनल लायक शेर आनी सबस्क्रायब कराय. मोग आसो, मेळया आमी नेक्स्ट व्लॉगान. Till then take care, bye bye friends, thank you for watching.